आणि मागीर फायनली आमी गडकरीक मेळ्ळे. गडकरीक जेन्ना मेळ्ळे तेन्ना गडकरी म्हणजे एक पॉझिटिव्ह रिस्पॉन्स जो गडकरी कडेन दिसलो तो हो फरक दिसलो म्हाका की जेन्ना आमी मार्चांत ताका 21 मार्चाक हांव तेन्ना मॅरियटान मेळ्ळो त्या वेळार तो सांगतालो की आमी ऑप्शन करतले हे करतले ते करतले खूब तेजो इश्यू आशिल्लो सामको एडमंट टायप आशिल्लो. पूण काल जेन्ना आमी मेळ्ळे तेन्ना अशें लक्षांत येयलें की ताका आतां गोंयचो इश्यू जो सगळो खबर आसा. कारण जेन्ना आमी एंटर केले आनी रिप्रेझेंटेशन दिवपाक जेन्ना हांव गेलो तेन्ना म्हाका पावलो की मला सगळं माहीत आहे. गोवाचा विषय वेगळा आहे, पोर्तुगीज लॉ आहे, ते स्टेट गव्हर्नमेंटने डिसिजन घ्यायला पाहिजे. ते मी मीटिंग बोलवतो त्यांची 4 ऑगस्टला. चीफ मिनिस्टर श्रीपाद नायक आणि कन्सर्न कोण असत तांकां आपोवन तो मिटींग घेता म्हणून सांगपाक आणि ते मिटींगेंत आमी डिसिजन घेतलें मायनी सुरू करपाचें. आनी ताणें हें सांगलें की आमकां मायनी सुरू केल्ल्यो जाय ते बेगीन सुरू जावचो हो तेंचो प्रयत्न आसा सरकाराचो, केंद्र सरकाराचो. म्हणजे जे आमी दिल्ली गेले ताचो एक परिणाम असो जालो की गोंयचो इश्यू आनी बाकीच्यो मायनीचो इश्यू जो आसा देशभरांतलो तो वेगळो आसा आनी गोंयच्यो मायनी सुरू करपाक जाय जाल्यार वेगळे पद्दतीन ताका हाताळचें पडटलें. वेगळे कायदे अमेंडमेंट जे कितें आसा ते वेगळे करचे पडटले. हें सादारणपणे आमी पटोवन दिवपाक शकले. केंद्रीय खण मंत्री, खण सचिव मंत्री नितीन गडकरी आणि राहुल गांधीक सुद्धा फ्रंटाचे शिष्टमंडळ दिल्ली मेळून आयले. सगळ्यांनी वेळ दिलो, मात गोंयच्या मुख्यमंत्र्याक अजून फ्रंटाचे तोंड पळोवंक फुरसत ना. ओवरऑल निदान एक गोष्ट कळून येयली की बाबा हें सगळें जें करपाचें आसा तें स्टेट गव्हर्नमेंटान करपाचें आसा. स्टेट गव्हर्नमेंटान प्रोसिजर सुरू करपाचो आसा. हें लोकां समोर येयलें, सगळ्यां समोर येयलें. म्हणजे ह्या गोष्टीचो एकच हें वायट दिसता कित्याक की मनोहर पर्रीकरान आमचें जें ऑर्गनायजेशन आसा गोवा मायनींग पिपल्स फ्रंट त्या ऑर्गनायजेशन रिप्रेझेंटेटिव्ह अजूनय आपोवन आमी अपॉयंटमेंट घेवन बाकीचे सगळे आमी मेळ्ळे. म्हणजे प्रेसिडेंट पासून ते तेजो सेक्रेटरी पासून ते मिनिस्टर पर्यंत सगळ्यांक आमी मेळ्ळे. सगळ्यांनी आमचें आयकून घेतलें. पूण अजूनय मनोहर पर्रीकराक आमकां मेळपाक आनी आमचो इश्यू कितें आसा ते समोर मांडपाक अजून ताका टायम मेळ्ळा. ही एक सामकी दुखाची गोष्ट आसा. म्हणजे आमकां अशें दिसता की बाबा जेन्ना सगळे सेंट्रल सांगता की स्टेट गव्हर्नमेंटान करपाक जाय आनी स्टेट गव्हर्नमेंट कितें करता हें जर आमकां सांगूंक शकना सेंट्रल आनी स्टेट गव्हर्नमेंटाकच दिसता की एज्युकेशन अशीच चालू उरपाक जाय, अनरेस्ट असोच चालू उरपाक जाय अशें जर स्टेट गव्हर्नमेंटाक दिसता जाल्यार तें दुर्दैव आसा आमच्या राज्याचें. आनी बुधवारा चडकुराची जाहीर सभा जातली, हॉलांत जातली पूण तिस्कार जातली. महत्वाचे निर्णय कितें घेवपाचे महत्वाचे निर्णय फुडेची चालना जी आसा फुडें कशें वचपाचें हे निर्णय आमी थंयसर घेतले. नितीन गडकरीन 4 म्हयन्या फाटीं गोंयांत मायनींग जायवंडरांची बसका घेतिल्ली. गोंयच्या मायनिंगाक ऑक्शन सोडून पर्याय ना म्हूण स्पश्ट संकेत दिवन तो गेल्लो. आतां खंय तो मायनिंग बेगीन सुरू करपाचेर गोंयच्याच मंत्र्यांची दिल्ली बसका घेतलो. तातूंतलो मुख्यमंत्री फ्रंटाच्या शिष्टमंडळाक खंय गोंयांतूच मेळूंक सोदिना. प्रुडंटा खातीर विवेक प्रभू.